सांगोळटाकारांची कदंबा बऱ्याच वर्सांची मागणी अखेर एक प्रत्यक्षात आयली। सालिगांवचो थळावो आमदार केदार नायकान आवाज काडल्या उपरांत सरकारान सांगोळटाकारांक बस दिल्ल्यान थळावी सरपंच झेडपी वांगड्यांनी तशेंच थळाव्यांनी आमदाराचे उपकार मानल्यात। आजच्या सांगोळटा गांवच्या लोकांच्या स्वप्नाची बस जाय आसली त्या कार्यक्रमान उपस्थित आमच्या मदीं आमचे आमदार सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार श्री केदार नायक तसेच झेडपी मेंबर श्री संदीप बांदोडकर, सगळे पंच मेंबर आणि आमचे सगळे सांगोळटा गांवचे नागरीक। खरें म्हणचे जाल्यार कोविड जाल्ल्याक आमच्या गांवांत बस नासली आणि ती बस जाय म्हणून आमचे आमदार 22 सालांतल्यान एसेंब्लीन सदांच एसेंब्ली चालू जाता तेन्ना हो इशू मांडटाले, पण केन्नाच इतले वर्सांक 2-3 वर्सां जाली हे बसीचे हे येवंक नासले। पण ह्या फावटी आमदार आमचो खरेंच एसेंब्लीन असो झगडलो की आमच्या सांगोळटा गांवाक बस जायच आणि त्या प्रमाणे आज आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान आमकां बस दिल्ली आसा। आमी खरेंच सगळे सांगोळटाचे जे सगळे जाणां आमकां जाय आसली बस तितलीय जाणांच्या वतीन हांव आमदाराचे आभार मानता। तेंच्यांनी आमकां ही झगडोन अशी बस हाडून दिल्ली आसा। आयच्या ह्या बसीच्या उक्तावणाक आमच्या मदीं आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार तशेंच JSIDचे वायस चेअरमॅन श्री केदार नायक आसा, गांवची सरपंच नीता कांदोळकर, सगळे पंच मेंबर आनी हांगासर मोठ्या संख्येन उपस्थित सगळे ह्या गांवचे नागरीक। हे लोकांची खूब वर्सां सावन एक मागणी आसली की हांगासर तांकां बस जाय आसली म्हणून, कारण भुरगीं जे इस्कॉलाक वयतालीं, जाणटी बाजाराक म्हापशा वयतालीं जावं पणजे वयतालीं, तांकां ती खूब समस्या खूब तांकां गंभीर आसली आनी तेंचो रिक्वेस्ट आसलो सदांच जेन्ना आमी आमदार आमी ह्या गांवांत हांगासर केन्ना तरी मिटींग जावं केन्ना येताले तेन्ना लोक सदांच सांगतालो आमकां बस जाय म्हणून, आनी आमदारान तांकां आश्वासन दिल्लें की जाता तितले बेगीन आपूण बस दितलो म्हणून, आनी तो आपले प्रयत्न करीत आसलो। पूण आयज जे प्रयत्न केल्या उपरांत जे फळ मेळटा म्हणटा तें फळ आयज गावल्लें आसा। आयज ह्या सांगोळटा गांवांत जी बस आयज हांगासर येयल्ली आसा, मागता सगळ्यांनी हेजो बरे तरेन उपयोग करचो आनी जे लोकांक जे गरीब आमचे जे जाणटे आसा जावं भुरगीं आसा तेणी ह्या बसीचो उपयोग करचो।